मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. संविधान हत्या मनोवाच्या परिपत्रकाचेर एनएसयूआयचो खर निषेध. विद्यार्थ्यांक संविधानाचेर दियात शिक्षण. हो फक्त राजकीय अजेंडा मुखार व्हरपाचो भाजपाचो प्लॅन. एनएसयूआयन सरकाराचेर काडली तिडक. सुरावली वाठारांत सध्या विकतात स्क्रॅप नुस्तें, जाका लागून लोकांच्या भलायके कडेन चल्ला खेळ. लोकांनी उक्तायला हुस्को. राज्यांत गोरवांक लागून येरादारींत जावपाक लागल्यात खूब आडमेळी. ह्या नादी गेल्यात गोरवां आनी मनशाचे जीव. गोरवां सयत राखणो आसप सक्तीचें अशें सांगूनय ही गोरवां रस्त्यार कित्याक? लोकांक पडला प्रश्न. आनी आतां हांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयकारांक जेवतना ताटांत नुस्तें जायच आसता. तें मागीर खारें सुद्दां आसूं, पूण ह्याच खाऱ्याच्या जाग्यार ताटांत कुशिल्लें नुस्तें आसल्यार कशें कितें? सुरावली वाठारांत सध्या स्क्रॅप नुस्तें विकप चालू जालां. ताका लागून लोकांच्या भलायके कडेन कसो खेळ चल्ला तें दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत. पळयात. हे नुस्त्या हावपाक वचूना काय बाबा? कित्याक आमचे गोंयकार हांव जाणा सारखे नुस्तें नासतना तेंकडे जायना. बट हे सिकनेसाचे नुस्त्याक हे तर हायले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक फ्युचराक सारखे माल. मायग्रंट्स हे नुस्त्या पडे इंगताय, हे नुस्त्या हे नुस्त्या हे सगळे धुयताय. हे नुस्त्या सगळे हे स्क्रॅपाचे नुस्त्या हे मायग्रंट्स हे एजंटांकडेन हे नुस्त्या हे घेताय धुयताय आनी हे आमच्या गोंयकारांक इंगताय हे नुस्त्याक. हे स्क्रॅपाचे नुस्तें आमी आसात ते होलसेल फिश मार्केट जे आसा नुस्त्याचे हितून आसात. आनीक ह्या हितूक काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की जे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक जे फिश मिला धाडपा जाय आसता हे नुस्त्याक सद्याक हे नुस्तेकार घेवन हे सप्लाय करतात. आनी हे नुस्तें कशें करून सप्लाय करतात तेंय तुमकां आमी दाखयतात. आनी त्याच बरोबर हांगा ह्या मार्केटांक जे नुस्तें आसा हे नुस्तें खरेंच पाड्या आसा. आनी हे जे स्क्रॅप नुस्तें आसा हे खंय तरी हे जे गाडीवाले आसात जे असले कंटेनर घेवन येतात हे खंय तरी हे हांकां दितात आनी तेजेर पयशे कमयतात. हे नुस्त्या खरी फिश मिला वचपाक जाय आसता आनी हे फिश मिला वचनासतना हांगा हे लोकांक खावयतात. एक वटेन सरकार म्हणटा की आमकां बरी नुस्त्या जाय, बरी खानावळ बरी खावड जाय हे आमी सरकार म्हणटा दिता म्हणून. पूण प्रत्यक्ष हांगा नुस्त्या जें आसा हें फॉर्म्युलेना सारकें नुस्तें हांगा सद्याक मेळटा. त्याच बरोबर हांगा एफडीएन हांगा खरें पळोवपाची गरज आसा. एफडीए जी आसा ही हॉटेल सगळीं चॅक करता, डेली करता. एक तेणी असो प्रोग्राम केले कडेन आसा की प्रत्येक हॉटेल तेणी सोडना. आमी बरी गजाल ही करूंक जाय. त्याच बरोबर तुमी नुस्त्या मार्केटां येवन पळयात हे नुस्त्याक कसलें तें. आनी त्याच बरोबर तेतूंत कितें आसा फॉर्मुलीन आसा काय कितें आसा तें पळोवचें. कित्याक लोक पयशे दिवन घेता म्हणटा तांकां बरें नुस्तें मेळपा जाय. आनी आमी मागतात लोकां कडेन एक अपील करता की लोकांनी बरें नुस्तें आसा तें व्हरचें. अशें करून पाडे हें जें नुस्तें आसा हें व्हरचें न्हू म्हणून आमी लोकांक अपील करता. आनी आपलें आरोग्य बरें दवरचें. त्याच बरोबर भुरग्यांक नुस्त्या बी खातल्यार बडना जातलें म्हणून आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन लोकांनी बरें नुस्तें आसा तें घेवचें. असलें पाडे नुस्तें आसा तें घेवचें न्हू म्हणून मागतात. हे नुस्तें सगळे स्क्रॅपाचे. स्क्रॅप का मरे? काल सकाळी फुडें म्हाका म्हज्या एक भुरग्यान फोन केल्लो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो मिलाग्रीस बेगीन यो हिंगा हे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक जे मायग्रंट्स आहा तेंकडे घेता आनी ते म्हणूंक लागले ते सुरालेच्या रोडाचेर थिंगा इंगता. ताका लागून हांव बेगीन गेलो आनी हांवें चोयल्यार तेन्नाच ते जे स्क्रॅपाचे नुस्त्याक 100 बॉक्सां नुस्त्याची ताल्ले आनी बांगडे हे नुस्त्याक त्या मायग्रंट्सान घेयली. आनी तो मायग्रंट्स पडे आहा तेंच्यो थिंगा 7-8 बायलो आहा तेज्यो एकल्याच्यो. तेणे कोण सोयरी बिरी आनी कोण हाडून थिंगा दवरला खंय आनी तेंकडे हो नुस्तें दिता इंगपाक. आतां मेन कितें आतां जे एजंट येता हिंगा नुस्तें घेवन आनी ते पिळ्यार जाल्ले नुस्त्याक ते स्क्रॅपाचे नुस्त्याक ते कुंकोडे खंय ते तेंच्यो फॅक्टरी आहा ते थिंगा ते धाडटा आनी ते एक बोगोस म्हाका दिसता एक 20-30 रुपयांनी ते एक बोगोस ते इंगिता तांकां स्क्रॅपाक. कित्याक ताका रेट मेळना.
सो हे मायग्रंट्स कितें करता तेंकोडेन इस्क्रेपाचे बोगस आहाय ती नुस्त्याची ही ते घेताय आणि ती धुयताय थिंगाच ब्रिज आहा उदकाचो आणि तिकून सगळे जे सिवरेज आहा आमच्या मडगांवची फातोर्डाची ही सिवरेज सगळी ते रिव्हरान वयता आणि ते रिव्हरांतले ते उदक काढून हे जे नुस्त्याक जे इस्क्रेपाचे नुस्त्याक हे ते धुयता थिंगा काय नोड ना थिंगा काय उदक ना एक गव्हर्नमेंटाचो टॅप पासून ना थिंगा सो हेंका उदक म्हणटा ते 100% ना सो हे उदक आम्ही चोयला थिंगा तो दोरयो घालून ते उदक काडटा आणि नुस्त्याक धुयताय आता म्हाका ते एक डाऊट आहा ते धुवन बिवन तेका ते केमिकलूय घालून त्या नुस्त्याक मागीर सारखे शायन अशें करून ते थिंगा इंगिताय आता म्हजो सांगपाचें कितें आमच्या गोंयकारांक हे नुस्त्याक खावपाक वचूना काय बाबा कित्याक आमचे गोंयकार हांव जाणा सारखे नुस्तें नासतना तेंकडे जायना बट हे सिकनेसाचे नुस्त्याक हे तर हायले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक फ्युचराक सारखे माल आणि म्हाका खबर मेळ्ळ्या ते भाशेन थिंगाचे सुरालेचे ते शेरपांच आणि पांच आणि कोण आहाय ते तांकां फुल सपोर्ट अरे गोंयकारांनी मरपाचे तुमकां शेरपंचान पांचान सुरालेच्या थिंगाच्या लोकांनी तुमकां निवडून हाडले एक बरें काम करून हे इस्क्रेपाचे नुस्त्याक इंगपाक तांकां तुमी इलिगल थिंगा बसून लोकांक मारूंक सोदताय तुमी प्रूफ तुमकां सगळे गोंयकारांक दाखयता हेचो हे इस्क्रेपाचे नुस्त्याक हे सगळे मायग्रंट्स घेताय आणि हे नुस्तें इंगताय आणि दुयेंस आमगे गोंयकारांक जाता मागीर गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. गोरवांक लागून येरादारीत खूब आडमेळी निर्माण जावपाक लागल्यात. उसगांव तिस्कार सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन वचपी जंक्शनार हे दृश्य पळोवपाक मेळटा. गोरवां सयत राखणो आसप सक्तीचें अशें सांगूनय ही गोरवां रस्त्यार कित्याक लोकांक प्रश्न पडला. गोशाळे धाडटाले ती गोशाळा ते माजरा थंय धाडटाले पळय ते कितें तरी प्रॉब्लेम जालो म्हणजे आतां थंय गोशाळे धाडपाक मेळना आनी ती मुरता पूण ते आमी आतां म्युनिसिपालिटी कडेन रिक्वेस्ट करपाक शकता की एक मनीस दवरून जे रस्त्यार लोकांक त्रास जाता ते लोकांक त्रास जावपा जाय म्हणटा गोरवांक रस्त्या बद्दल ते काडपा लावपाचें नाजाल्यार एक्चुअली तें बरें काम जातालें गोरवांचें गोरवां लागून स्पेशल म्युनिसिपालिटी गोशाळा ते बांदिल्या पटोळाक आनी ते गोशाळे डे बाय डे ते गोरवां जी रस्त्यार चलता थंय दवरताले तेची सेवा करताले पूण ते कोणाक कितें तरी कारणास्तव कितें तरी प्रॉब्लेम जालो थंय म्हणून ते आतां गोरवां व्हरपाचें बंद केल्या म्हणून ती गोरवां हेवटेन तेवटेन दिसता नाल्यार पयलीं अशें दिसनाशिल्लीं गोरवां कमी आशिल्लीं. गोरवां आसा ही गोरवां सद्या फोंड्यान सुसराय जाल्लो आसा. ती गोरवांचो मालक कोण ना. ही गोरवां अशीच आपले आपले एक जाग्यार थंय अशीच तेंचे पॉप्युलेशन भरपूर वाडलेलें आसा. तेन्ना आयज जी गोरवां पयलीं अशी कोणाली भाटांनी बेसांनी बसताली आयज ती भाटे बेसो खंयच उरले ना. त्या जाग्यार आयज मोठी मोठी बिल्डिंगी जाल्या. ती सरळ आमच्या फोंड्यान तिस्कार जंक्शनाचेर डेली बसता आनी सांजचे 6 ते 8 पर्यंत लोकांक इतले त्रास जाता ते गोरवांचे कित्याक ते गोरवांची कांय चूक ना. ती मोनी मानतात तांकां आमी कांय करूं शकना. निदान एकाची खंय एक्सिडेंट जालो जाल्यार एम्बुलन्स तेच वाटेन सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ते फोंड्यान तिस्कारूच आहा. रोड सदां सांजच्या टायमार ब्लॉक जाता. आतां एक ताका उपाय म्हणजे एकूच म्युनिसिपालिटीन सांजच्या टायमार 6 ते 8 पर्यंत एक मनीस तरी थंय दवरपाचो निदान ते गोरवांक सायडीन काडपाक. कित्याक डेली सांजचे 6 ते 8 पर्यंत थंय रस्तो सगळो ब्लॉक जाता. लोक बावडे कामाच्यानूच थकोन येयल्ले आसता. तितून पावस पडटा थोड्या कडेन रेनकोट आसता नासता ते लोक पावसा लागून बेग घाई करून आपली घरा वयतना लोकांक बावड्यांक त्या पावसाची भिजचे पडटा. हेर आमी सोल्युशन काडटा ते कावन्सील मिटींग आतां आमची कावन्सील मिटींग आसा ते डिस्कस करता ते मागीर काडटा आमी सोल्युशन. नक्की डिसिजन घेतले गोरवांक हें करपाचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. NSUन गोंय शिक्षण खात्यान जारी केल्ल्या संविधान हत्या मनोवपाच्या परिपत्रकाचो खर निशेध केला. शाळा शिक्षणीक सुवात आसपाक जाय. राजकीय नदरेन संवेदनशील चर्चेत विद्यार्थ्यांक आस्पान घेवपाक तांकां पक्षपाती कथनां मुखार हाडपाचो धोको आसा. हे परिपत्रक फक्त भाजपाचो राजकीय अजेंडा फुडें व्हरपा खातीर आसा.
ती ल्हान भुरगीं आसात, कार्यकर्ते न्हय. NSUN सरकारा कडेन तिडक उक्तायली. रिप्रेझेंटेशन एकटो कसो दिवं शकता? स्टेट कमिटी असता, आमची स्टेट कमिटी मेळटा तेका. सिंगल पर्सन रिप्रेझेंटेशन हय, भुरग्याचे स्कुलान पॉलिटिक्स चलता ते जावंक जायना म्हणून आमी आयला रिक्वेस्ट करतात दे शुड नॉट बी स्कूल्स. डेमोक्रेसीचा आणि बरोबर जे करता गेटीच्या बाहेर तर कसे बच्चे ना गेटीच्या बाहेर बच्चे आमी शांत रावचे ना. हे परिपत्रक रद्द जाय मेरेन आमी हे विशीं फाटपुरवण करतले. आयज आमी शिक्षण खात्या कडेन भेट घेतली आणि संबंधिताचो सल्लो घेनासतना अधिसुचोवणी जारी केल्ल्याचे तांणी कबुली केली. जपसालदार व्यक्तीचेर खर कारवाय करपाक जाय. आमी हो प्रस्न फुडें व्हरतले आणि गरज पडल्यार निदर्शनाय करतले. स्कूल लेवलार ते पॉलिटिक्स करूंक सोदता आणि आपलो अजेंडा तो प्रोपगेट करूंक सोदता. भुरग्यां तर्फेन आमी निशेध करता, वी स्ट्रॉंगली कंडेम दीस. आणि ते मनयता कितें संविधान हत्या दिवस. कसली हत्या? दीस आर द पीपल हू हॅव मर्डर्ड द डेमोक्रेसी. जेन्ना आमचे 10 आमदार गेले काँग्रेसचे तेन्ना हत्या कोणाची जाली? तेन्ना 8 केले. दीस पीपल हॅव मर्डर्ड द डेमोक्रेसी. आणि आमी कितें म्हणटा? तुमकां करूंक जाय न्हू, तुमकां रायट आहा. खंयचोय विरोध करपाक तुमकां रायट आहा, खंयचोय विश्वाच्या बद्दल उलोवपाक रायट आहा. तुमी ऑफिसान आनी तुमच्या घरा करात, स्कुलांत करूं नाका. थंय पॉलिटिकल अजेंडा, थंय बायस अजेंडा हाडूंक शकना गव्हर्मेंट. इतले वर्सां जाली, आतां गव्हर्मेंटाक याद आयली इमर्जन्सी बद्दल. जब तक सूरज चांद रहेगा इंदिरा गांधी का नाम रहेगा. वी वॉन्ट टू मेक इट वेरी क्लियर, सगळ्यांक क्लियर करपाक सोदता की हाऊ मच एवर द BJP ट्रायज टू फिनिश और ट्रायज टू स्पॉइल द नेम ऑफ आर ओनली वुमन प्राइम मिनिस्टर Indira Gandhi, you will never be able to do that, because the aura that Indira Gandhi had, these people who are sitting in the power, they don't have. Then how can the government use state machinery to interfere and to launch political events? This is a political agenda of BJP. But one thing I was happy that they want to make the students aware about history. So if you want to make students aware about history, get them to know everything, no? Make the students write a letter on how Mahatma Gandhi was killed, why he was killed, and by whom he was killed. As हो सरकार जो कॉन्स्टिट्यूशनाचे उलयता, I feel like laughing. हो सरकार, हीच सरकार कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करपाक they were trying their best. Okay? आणि if तरी तांकां कॉन्स्टिट्यूशनाचेर संविधानाचेर इतलें पडून गेलां, भुरग्यांक तरी तांकां नॉलेज दिवपाक जाय अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन. दिया, नो इश्यूज. बट ऑन वॉट? बाबासाहेब आंबेडकराचे दिया, हाऊ ही प्लेड हिज इम्पॉर्टंट रोल इन फॉर्मिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल्स, तांचे रायट्स. Our only demand was to meet the Director of Education because of the circular that has come out, and we find that it is a very inappropriate political engagement that the school children who are not legal voters are are being fed the party agenda. See, आमकां डायरेक्टिव्ह आयिल्ली सेंट्रल मिनिस्ट्रीची ती आमी आमच्या स्कुला पर्यंत पावयल्या, आनी तातूंत ऑब्जेक्शनेबल अशें कितें आसा अशें म्हाका दिसना. आमी कितें म्हणलां तातूंत आवटरीच इन स्कूल्स, प्रत्येक भुरग्याक संविधाना बद्दल म्हायती दिवपाक जाय, तांच्या भुरग्याचे रायट्स कितें आसा ते जागृताय करपाकूच जाय. दुसरी गजाल एसे आसतले, ते एसे माय गव्हर्मेंट पोर्टलाचेर आसतले, थंय पार्टिसिपेट करून थंय तांणी जाय जाल्यार ते प्रायजाय बी आसतली. आनी हे जे प्रोग्राम आसा तो एका दिसाचो ना, तो वर्सभर प्रोग्राम चलतलो. ते फक्त कॉन्स्टिट्यूशनाची म्हायती दिवपाची, कॉन्स्टिट्यूशना बद्दल जाणून घेवपाचें,
जे प्रत्येक भुरग्यान प्रत्येक सिटीजनान करपाकूच जाय. आता ऐकात मुख्यमंत्र्याक परिपत्रकाविषयी विचारतकच ताणें कितें सांगलें ते. संविधानाचें तुमी स्कुलाक अवेरनेस खातीर हें केलें न्ही, तें कशें आसतलें? कशें आसतलें म्हणजे संविधानाचेर अवेरनेस आसतलो. एक वर्स तुमी कितें संविधानाचेर पूर्ण अवेरनेस आसतलो. चलो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. बेकायदो बांदकामां मोडपा संबंधी उच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत सरकारान गरीब आनी सामान्य लोकांच्या घरांची राखण करपा खातीर अध्यादेश लागू करचो अशी मागणी आप पक्षान केल्या. तशेंच बारीक लोकांक जातात त्रास, सरकार आसा खंय अशें म्हणत तांणी सरकाराक धारेर धरले. तुमकां सगळ्यांक याद आसतली एक 6 म्हयन्या पयलीं आमच्या गोवा हायकोर्ट जो आसा बॉम्बे हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे आणि सुमोटो कॉग्निजन्स घेवन एक ऑर्डर काडली की गोंयचे रस्त्याच्या सायडीन जितली इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा तांचे नोंदणी जावची, तांचे दे शूड बी आयडेंटिफायड आनी ताचे खंय तरी जो इन्फॉर्मेशन आसा ते कोर्टाक सबमीट करचें अशें सगळ्या पंचायतींनी मागीर सरकाराक, कलेक्टराक, म्युनिसिपालिटीन इन्स्ट्रक्शन दिलें. ते इन्स्ट्रक्शन फॉलो करून ताच्या नंतर आतां आमी पळयलें जाल्यार आमकां लक्षांत येता की खुबश्या गोंयकारांक जे गोंयकार गेली कितलींशीं वर्सां आपल्या ल्हान ल्हान घरांनी ह्या रस्त्या सायडीन रावता तांकां सगळ्यांक नोटीसीस आयल्या. नोटीसीस आयल्यात आनी ती म्युनिसिपालिटीनी काडल्यात. म्हाका दिसता जे गोंयकार इतली वर्सां आपले सगळे सर्वस्वपणाक लावन ते थंय रावतात आनी तांच्यांनी तो ल्हानसो घराबो तयार केला, हांकां नोटीसीस येवपाक कारणीभूत कोण आसा? तर कारणीभूत आमचें सरकार आसा, सरकाराची पॉलिसी आसा अशें आमकां दिसता. कित्याक हाच्या पयलीं आमी कितलेशेच खेप पळयलां की जेन्ना जेन्ना सरकाराक जाय आनी हाच्या पयलीं सुद्दां हायकोर्टान जेन्ना ऑर्डरी डेमोल्युशन ऑर्डरी काडिल्ल्यो फॉर सर्टन 5 स्टार हॉटेल्स जावं बाकीच्या व्हडल्या व्हडल्या एस्टाब्लिशमेंटाचेर, तेन्ना तेन्ना सरकारान एक ऑर्डिनन्स काडून जावं कायदो काडून अशी हॉटेल्स, अशी जी तुजी एस्टाब्लिशमेंट्स आसात तांकां सेफ केला, तांकां साल्वार केला. आनी आज जेन्ना बारीक मनशांक गोंयकाराक बारीक गोंयकार जेन्ना सफर जावपाक लागला तेन्ना हे सरकार खंय आसा हो सगळ्यांत पयलो प्रश्न. ह्या बारीक कॉमन सादारण लोकांक सांबाळपा खातीर, तांचे घराबे सांबाळपा खातीर तूं कायदो बेगिना बेगीन काडटलो काय ना हो पयलो प्रश्न. आमी म्हणटात की जे खरे एन्क्रोचर आसा तांकां सोडून जे खरे रियल गोंयकार पयलींच्यान रावताले तांकां तांचेर ह्यो नोटीसीस आयिल्ल्यो आसा. सरकारान म्हाका दिसता प्रॉपर म्हाका दिसता सर्वे करपाक जाय आनी प्रॉपर हें जाग्यार घालपाक जाय. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यांत 2 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट वाडयला. कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आयएमडीन दिल्या. सप्तकाच्या शेवटाक वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. कांय सुवातांनी पावसाची शिरशिरी चालूच आसतली. मळबात कोपा दाटतली. खर वारें घोळपाची शक्यताय हवामान विभागान दिला. तशेंच 2 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट वाडयला. आजचे तापमान 31 डिग्री सेल्सियस ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. लोकांक सादुरतायेचो सल्लो दिला. 2 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट. उटंगराच्या पावसाची शक्यताय. घोळटले खर वारें. मळबात दाटतली कुपा. आजचे तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे ही कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस.